अध्याय 44. जाकोबाचे कुटाम इजिप्तांत. इस्रायेलान आपले सगळे धन दिरवे घेतले आणि तो बेयरशेबाक गेलो. थंय ताणें आपल्या बापाय इजाकाच्या देवाक बली अर्पिली. रातीच्या एका दर्शनांत देव ताचे लागीं उलोवन म्हणालो, जाकोबा, जाकोबा. ताणें जाप दिली, हांव हांगा आसां. देव म्हणालो, हांव देव, तुज्या बापायचो देव. इजिप्ताक वचूंक भियेनाका, कित्याक थंय हांव तुजी संतत व्हड एक परजा करतलों. हांवें तुजे सवे इजिप्ताक येतलों आनी झुजेन तुजे दोळे धांपल्या उपरांत हांवूच तुका ह्या देशाक पाटी हाडटलों. जाकोब बेयरशेबातावन भायर सरलो. फाराव्यान धाडिल्ल्या गाडयेचेर इस्रायेलाच्या पुतांनी आपल्या बापायक जाकोबाक, आपल्या भुरग्यांक आनी बायलांक बसयलीं. कानान देशांत जमो केल्लीं सर्व जानवरां आनी सगळें धन दिरवें तांणी आपणासवें घेतलें. अशें जाकोब आनी ताचे सगळे कुटाम इजिप्ताक गेले. आपल्या पुतांक आनी नातरांक, आपल्या धुवांक आनी नातरांक, आपले सगळे संततीक आपणासवें इजिप्ताक तो व्हरून गेलो. इजिप्ताक आयिल्ल्या इस्रायेलाच्या पुतांचीं नांवां हीं: रुबेन जाकोबाचो मालगडो पूत, आनी रुबेनाचे पूत हानोक, पाल्लू, हेजरोन आनी कार्मी. सिमियोनाचे पूत जेमुएल, जामीन, ओहाद, जाकीन, जोहार आनी शाऊल हो कानानगर्ण बायलेचो पूत. लेवीचे पूत गेर्शोन, कोहात आनी मेरारी. जुदाचे पूत येर, ओनान, शेला, पेरेज आनी जेरा. पूण येर आनी ओनान कानान देशांत मेल्ले. पेरेजाचे पूत हेजरोन आनी हामूल. इजाकाराचे पूत तोला, पुआ, जाशूब आनी शिम्रोन. जेबुलूनाचे पूत सेरेद, येलोन आनी जालील. पाद्दान आरामांत लेयान जल्म दिल्ले जाकोबाचे पूत हे, आनी डीना ताची धूव. ताच्या पुतांची आनी धुवांची सगळी संख्या 33 जाणां. गादाचे पूत जिफयोन, हाग्गी, शूनी, एस्जोन, येरी, आरोद आनी आरेली. आशेराचे पूत इम्ना, इशवा, इशवी आनी बेरिया. सेरा तांची भयण. बेरियाचे पूत हेबेर आनी माल्किएल. हीं सगळीं 16 जाणां लाबानान आपले धुवेक साकर्ण करून दिल्ले जिल्फा वरवीं जाकोबाक जल्माल्ली संतत. जाकोबाचे बायलेक राहेलाक जल्माल्ले पूत जुजे आनी बेजमी. इजिप्तांत जुजे मानस्से आनी एफ्राईमाचो बापोय जालो. हे ओनाच्या याजका पोतिफराचे धुवेक आसेनाताक जल्माल्ले. बेजमीचे पूत बेला, बेकर, आशबेल, गेरा, नमान, येही, रोश, मुप्पीम, हुप्पीम आनी आर्द. हे 14 जण राहेला वरवीं जल्माल्ली जाकोबाची संतत. दानाचो पूत हुशीम. नाफ्तालीचे पूत दाजेयल, गुनी, जेजेर आनी शिल्लेम. हे सकड 7 जण लाबानान आपले धुवेक राहेलाक साकर्ण करून दिल्ले बिल्ला वरवीं जाकोबाक जल्माल्ली संतत. इजिप्ताक आयिल्ल्या जाकोबाचे संततीची संख्या जाकोबाच्या सुनांक सोडून 66 जाणां. इजिप्तांत जुजेक 2 पूत जल्माले. अशें इजिप्ताक आयिल्ल्या जाकोबाच्या सगळ्या कुटुंबाच्या सांद्यांची संख्या 70 जाणां. जुजेन गोशनाक येवन तांकां मेळोवंक जाय म्हूण सांगचे खातीर इस्रायेलान जुदाक मुखार धाडलो. ते गोशनाक येवन पावले.
जुजे आपल्या रथांचेर बसोन आपल्या बापायक मेळोंक गोशनाक गेलो. ताका देखतस ताणें ताका पटलून धरलो आनी जायतो वेळ तो रडलो. जाकोबान जुजेक म्हणलें, आतां हांवें मरयेत, कित्याक जुजे जिवंत आसा म्हूण म्हज्याच दोळ्यांनी हांवें पळयलां. उपरांत जुजे आपल्या भावांक आनी आपल्या बापायच्या कुटुंबाच्या सगळ्यांक सांगी लागलो, हांव आतां वचून फाराव्याक अशें सांगतां, कानान देशांत वस्ती करून आसले म्हजे भाव आनी म्हज्या बापायचें सगळें कुटुंब म्हजे सरशी आयलां. ते गवळी जनावरांचे पोसाप करून ते आसले. तांचे हिंड आनी सगळे तांचे धनदिरवे ते हांगा हाडून आयल्यात. राय तुमकां आपोवन तुमच्या कासाबाविशांत विचारीत जाल्यार तुमी अशी जाप दिवंक जाय, आदींतावन आमी आमच्या पुर्वजां परी जनावरांचे पोसाप करून आसाव. अशें तुमी गोशनांत रावोंक शकतल्यात, कित्याक इजिप्तकार गवळ्यांक पसंद करिनात.